नमस्कार इश्टानो, हांव रामनाथ. हो व्हिडिओ जो हांव करता तो व्हिडिओ आसा युनिक अचिव्हर्स जो यूट्यूब चॅनल आसा तांच्यांनी हालींच 5000 सबस्क्रायबर केल्ले आसात. त्या गजाली लागून तांकां हांव परबी भेटयता. कॉंग्रॅच्युलेशन होल टीम. हो जो चॅनल आसा युनिक अचिव्हर्स तो चॅनल आयज सर्वसामान्य मेरेन गेल्लो आसा. समाजातल्या तळागाळांतले जे लोक आसात, जे कलाकार आसात, वेगवेगळ्या क्षेत्रात जे लोक काम करतात, तांचे मेरेन हो चॅनल पाविल्लो आसा. आनी हे जे कलाकार आसात तांकां एक तरेची उर्बा मेळटा ह्या चॅनला वरवीं. आनीक जे न्यूज चॅनल आसात ते न्यूज चॅनल सुद्दां जो विशय हाताळिनात, हँडल करिनात, अशा तरेचे वेगवेगळे विशय हो युनिक अचिव्हर्स चॅनल हाताळटा. आनी लोकां मेरेन जे प्रस्न आसतात ते लोकां मेरेन पावयतात, ताका सोल्युशनाय मेळटात. कितल्योश्योच इंटरव्यू ह्या चॅनलार जाल्ले आसात. म्हाका दिसता हाज्या फुडें जे 5000 सबस्क्रायबर जाले ते 1 लाख जावचे, 2 लाख जावचे, 10 लाख जावचे, अशी उन्नती ह्या चॅनलची जावची अशें मागता. आनी सगळ्या टिमीक परतून एकदां देव बरें कर म्हणटा. आनी तुमचें कार्य जें आसा तें अशेंच फुडें व्हरात अशें तुमच्या कडेन मागता. देव बरें करूं.